फक्त दोना बद्दल बाकीच्या जात्रेची आमी म्हायती बिकायला गेल्ले वखत दिता जे कितें घडलें तेज्या खातीर लास्ट टायमार प्रत्येक दोणाची आमी मिटींग आपयल्ली दोणांक आमचे देवस्थानचे अध्यक्ष हेंच्यांनी सांगलें पोलिसेक सांगलें आनी काही महाजनांनी सांगलें आतां ते पद्दतीन दोणांक रावपाचें आनी दोणांक कितें जालां म्हण दोणांक म्हण शिरगांव आनी हुकुमा दिता साधू संतांची आमी जेन्ना आमचे पेरणे जेन्ना म्हणटा पळय त्या पेरण्यान अशें आहा कितें उजवे हाती कमळा काठी योग्य म्हणे वळख घे योग्य म्हणजे साधू संत आणि हो देवीचो आमकां कुंभ मेळावो जो भरता पळय योग्य म्हणे वळख घे म्हणटा तशें साधू साधू संतांच्या रुपान येता ह्या दोणांकडे बेत जे आहा ते बेत उजवे हाती कमळ काठी तेंच्या ते उजव्या हातीन कमळ ताका गोणे बिणे लायले आसता ते त्याचो दुरुपयोग करपाक न्हू तो जे काल घडलें ते दुरुपयोगान घडलें ते एकट्या कोणाचे तरी बेत मारले मरे 10 लोक थंय धांवून गेले आनी 50 तांच्या लोकांचेर पडले दोणांक हांव सांगता ते सवळ्याचो बरोबर तुम्ही सवळ्याचो जो उपयोग आहा तो व्यवस्थित करा संवसार पाडया पासून ते म्हणटात आमी शिवराक रावता म्हणटा फुडें 5 दीस ते सवळे सारके सवळे आसता म्हणजे जेयता आसतना न्हान धुवन सगळे जेवप आसता एकामेकाक कोणाक तेकाप नासता आनी सवळे न्हेसून ते जात्रेक येतात आनी त्या सवळ्याचो असो दुरुपयोग करप म्हणजे बरें कितें हें सबंद गोंयांक जाल्यार सबंद दुनियेर गेलें बरें दिसलें नाही सवळे हे तूं ओवळो केन्ना जातलो जेन्ना ते तूं सवळे सोडटलो तेन्ना तूं ओवळो जातलो आतां हे कितें करता सवळ्यांनी येता आनी भाजी पाव खातात उज्यानसून गेले म्हणटा आनी खंय तरी वयतात त्या वर्सा ते कोण तरी एक बायलेन आदल्या वर्सा बायलेन जे नांवाचे एक दोणांचेच केले आनी येयले शिरवारांच्या माथ्यार आयजून हे तशेंच जालें येयले आमचे आतां प्रशासनाकूय न्हिदपाक दिलें ना आनी आमकां दिलें ना तेन्ना हांव दोणांक स्पेशली हें करता तेंच्यांनी ज्या ज्या तळार रावतात ज्या ज्या जाग्यार ते दोण रावतात तेंच्यांनी तांचो कोण तरी मुख्य म्हणून तेंच्यांनी निवडचो आनी तेंच्यांनी प्रत्येक जाणान आपल्या धोडांक व्यवस्थीत समजून सांगचें आमी प्रत्येक टायमाक सांगता धोणाचे तळेर सांगता वयर मुड्डेरूय सांगता पुन्हा पुन्हा ते धोण आपणाक जाय तेच करतात आतां म्हाका सांग सादारणसो हांगा नेवो धोण मरे सादारणसो 500 ते 600 धोण जाता नेवो धोण 600 धोणा फाटसून समज 1,500-2,000 येयनात धोण म्हणजे कोण जाणटे आसता कोणाक बायले आमचे आसता कोणाक आनी सुयेर सुटी आसता अशे धोण येयनात 600 धोण येता हे मस्ती करता कित्या खातीर मस्ती करता तुमच्या बायला भुरग्यांक तुमी आतां तुमी सवळेन म्हणटात मरे ते कोण ते तुमी बायल भुरगे आतां ते तुजे कडेन तेका कित्याक दवरता शिरगांवान माटे लोकांच्या घराचे काय बरे सुंदर लोकांनी माटे येतल्यात त्या माट्यांनी बसत प्रत्येक घरान तुमचो सत्कार जाता आदार सत्कार काय तुमकां ना जाल्यार उदीक पाणी तरी आहा सगळे हेज्या पयलीं जात्रा दोशी वाटेन पुलां नासली लोक चलोन येवन हांगा रावत हे आतां अस्नोळचे पूल नासले हळडणचे पूल नासले जावं खोर्जेचे पूल नासले लोक व्हड्यांनी येत आनी हांगा रावत आनी हेंचेच जाणटे हीच जात्रा गई आमी ह्या धोणांक जे आहा पळय ते आमचे देवीचे भक्त साधू आमच्या गांवांत येता ही भुमी आमी पवित्र जाता उज्यानसून तुमी वयता तुमचेर कितें आसल्यार नासल्यार ते देवीची राख करून उडयता इतलें आमी सांगता आसतना तुमी नाका जाल्ले कडेन बरोबर दिसना प्रत्येक लोकांक रडपाक गेले आमी ज्या टायमार आमी जेन्ना कमिटी पळय ते धोणांचे कोण ते हे जाल्ली पळय तेंगेर गेले पळय ती मेल तेंगेर गेले पळय तेन्ना प्रत्येकान तेंच्यांनी सांगलें घडलें कशें काय म्हणून एकाय धोणाक तेंच्यांनी हें करूंक ना हें घडलें कशें तर एकाय धोणाक तें आडोवपाक जालें नाका म्हणून आतां आमी तेंचे 5-5-6 वर्सांचे भुरगे आमी कितें उत्तर दितले ती एक हांगा शिवेची बायल ती एक 5 वर्सांची 7 वर्सांची भुरगी ती बायल ढळा करून रडा तेंच्यान देवीचेर कांय घेतलें ना आनी धोणांकूय कांय म्हटलें ना हें घडलें कित्याक काय म्हटलें थंय हांगार एकटोच चेडो दितो पिळगांव एकटोच चेडो दितो आनी ते वरून तेचें लग्न आसलें तो गेलो भुरगो फोंड्याचे 2-3 जाण भुरगे बश्टेत पडले ते फ्रॅक्चर थंय ते थिवेचे ते आवय तेजी गेली चुलतय गेलो ते चेडूच फ्रॅक्चर फाटसून येताले आनी तुमी जर तेजे सेक्युरिटी कितें केल्ले आडयल्ले एकामेकाक तर कांय जावचें ना रे येवचें तेन्ना धोणाक हांव पुन्हा अपील करता पुन्हा प्रत्येक धोणाक सांगता गांवा भायर जे धोण आहा तांकां शिरगोचे ताका कोणी रातलो धोणाक तांकां सांगता तुमी आसा ते तुमचे धार्मीक संस्थेत हे हिंदू धर्माची हे तुमी सांबाळपाक तुमी लोकांनी एकामेकाक सहकार्य करचे तुमी धोणांनी एकामेकाक धोणांक सांगपाचें बाबा ह्या जाग्यार पावलो तूं देवळा कडेन पावलो म्हणून मस्ती करपाचें धोणाचे तळेर पावलो म्हणून मस्ती करपाचें धोणांनी सांगू एकामेकाक आमी 22-24 एकदां गांवचे लोक थंय वतले आतां आमी फाल्यां सकाळीं देवळानसून चिरा काडटले दनपारां चिरा काडले म्हणटून पुन्हा देवळान सांजचे वता आमची हे आरत म्हणून येता त्यावूय टायमार हेंची गर्दी नाचता थंयसरूय गर्दी तुमी समजनात कितें एकामेकाक
आमकां तुम्ही सांगा बाबा एक वरभर तू नाचले मरे तुझी आशा पूर्ण झाली मरे तू भायर सर दुसऱ्याक दी अशें ग्रुपांनी येवन करात गर्दी करून थंय करूं नाका जागो करतो तातूंत पळोवंक ना हजारांनी दोन तुमी येतात आमी तुमकां कांय म्हणना पूण ही हें जें आसा पळय हांगातली सुदारणा तुमच्यान सुदारणा ही वेवस्था ही तुमी करूंक जाय इतलें हांव धोडांक हें सांगूंक सोदता हेच्या पलीकडे कांय ना